भोव मोगाच्यानो समी देव तुमकां भोव बरो अपुर्बेसो आशिर्वादांचो दीस फावो करून दी. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. देवा थंय मात्र म्हज्या आत्म्याक शांती मेळटा, ताजे कडेन म्हाका तारण लाभता. कीर्तन 62 पयली वड, साम 62:1. तर बोपय सक्रामेंतान जेजूक आमी स्वागत करया. आमी गावया तें गीत. काळीज म्हजे तानेला तुका, मन म्हजे आशेला तुका. D4 पेज नंबर 92, D4 पान नंबर 94 94. सोमयाक तान येवया, लाल येवया. ताजे लागीं आमच्या आत्म्याक शांती मेळटा, आमकां तारण मेळटा. काळीज मुझे तानेला तुका, मन मुझे आशेला तुका. काळीज मुझे तानेला तुका, मन मुझे आशेला तुका. ये तू धनिया, ये तू सोम्या, ये तू धनिया, ये तू सौम्या. पावय माका त्या सर्गीच्या सुका, पावय माका त्या सर्गीच्या सुका. काळीज मुझे तानेला तुका, मन मुझे आशेला तुका. काळीज मुझे तानेला तुका, मन मुझे आशेला तुका. अरण्यात तुवें माना खावयले, खडपांतां तुवें उदक वाळयले. अरण्यात तुवें माना खावयले, खडपांतां तुवें उदक वाळयले. तान भूक तांबयल्या सर्गीच्या आत्म्या, तान भूक तांबयल्या सर्गीच्या आत्म्या. धी बोळ मुझ्या भुकेल्या काळजा, धी बोळ मुझ्या भुकेल्या काळजा. काळीज मुझे तानेला तुका, मन मुझे आशेला तुका. काळीज मुझे तानेला तुका, मन मुझे आशेला तुका. मोगाच्यान आमी तान येवया सोमयाक, आमी लाल येवया सोमयाक. ताज्या अनुभवाक, ताज्या हजरपणाक, ताज्या पवित्र आत्म्याच्या अभिषेकाक, त्या पवित्र आत्म्याच्या फळांक, पवित्र आत्म्याच्या देण्यांक, पवित्र आत्म्याच्या सत्तेक आमी तान येवया. सर्गीचो अनुभव ह्या संवसारांतच आमकां जावं दी. संवसारांत आमकां मेकळें जावंक देवान म्हाका तुका वेंचलां. आमी देवा तावन विंचून काडलेले. वी आर द इलेक्ट ऑफ द लॉर्ड. सोम्या सांगाता सासनाक जियोंक देवान म्हाका तुका विंचलां. तर खरेंच मातसो काळ कुरपेची वेळ आमकां दिला. तर पवित्र आत्म्याक आमी लालयवया, देवाक आमी लालयवया, देवाच्या आशिर्वादांक आमी लालयवया. सिनाय पर्वतार देवून तूं आयलो, जळच्या बोल्यातावन तूं भुलयलो. सिनाय पर्वतार देवून तूं आयलो, जळच्या बोल्यातावन तूं भुलयलो. म्हजे लागीं उलयल्या आत्म्या, म्हजे लागीं उलयल्या आत्म्या. उतरान तुज्या भर म्हज्या मना, उतरान तुज्या भर म्हज्या मना. काळीज मुझे तानेला तुका, मन मुझे आशेला तुका.
काळीस मुझे तानेला तुका मन मुझे आशेला तुका येतो दनिया ये तू सोम्या ये तू सोम्या ये तू धन्या ये तू सोम्या पावय माका त्या सर्गीच्या सुका पावय माका त्या सर्गीच्या सुका हालेलुया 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 experience the divine presence हालेलुया हालेलुया experience the divine grace flowing into you हालेलुया हालेलुया let the healing power flow into you हालेलुया बऱ्या भलायकीची कुरपेची सर तुमच्या देवाळांत तुमका बदलूंची कुरपेची सर तुमका सुटका दिवची कुरपेची सर तुमच्या हरी एक येवजणे पंथा पावची कुरपेची सर मोती घुसवाड दिवची कुरपेची सर देवसराक सैतानाक वड्या स्पिरितांक हरी एक तराच्या शिरापांक बंदडेक संपूर्ण तरांक देसवाड करची तसली दैविक कुरपेची सर तुमच्या देवाळांत दी हालेलुया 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 जुआंव 7 थंयसर 30 आनी 7 वड जॉन चॅप्टर 7 वर्स 37 कोणी तान येता जाल्यार तो म्हजे सरशी येवं आनी पियों पवित्र पुस्तक अशें म्हणटा जो कोण म्हाका सत मानता ताच्या काळजांतान व्हाळत्या उदकाच्यो झरी उमाळटल्यो प्रेज द लॉर्ड हालेलुया म्हज्या उपरांत तुमी म्हणा कोणी तान येता जाल्यार तो म्हजे सरशी येवं दी आनी तो पियों दी पवित्र पुस्तक अशें म्हणटा जो कोण म्हाका सत मानता ताच्या काळजांतान व्हाळत्या उदकाच्यो झरी उमाळटल्यो सोम्या जेजूक सत मानतल्यांनी घेवचो आसलेल्या पवित्र आत्म्या विशांत जेजून अशें म्हळें वय सम्या जेजू हांवी तान येता हांवी आशेता तुझे थावन पवित्र आत्मो जोडूंक हांव आशेता अभिषेक हांव जोडूंक आशेता दैवीक अनुभव जोडूंक आशेता म्हाका तो फावो कर हालेलुया होसान्ना हालेलुया भोव मोगाच्यान इंग्लिशांत एक सांगणी आसा वी बिकम वॉट वी डिझायर आमी कितें आशेता कितें आमी अत्रेकता कितें जाय जय म्हणून आमी पेसारता आनी तेंच आमी जाता आमचो बाबसाहेब फ्रांसीस जॉर्ज बोर्गोग्लियो अर्जेंटिना जल्मलो ल्हान थावन ताची आशा आपणान एक भाग्यवंत व्यक्ती जायचे एक पवित्र व्यक्ती जायचे इगज मते धावे वावरीचे एक याजक जायचे ही ताची तान ही ताची आशा ताच्या जिवितांत ताका केतो वर्तो करता वय ताका एक किडनीच ना एकच किडनी आसल्या जल्मात आनी ह्या दिसांनी ताका लांगसान उदक भरलां मरता म्हणून जाल्लो आस्पत्रेक गेलो तरी मोगाच्यान सगळ्या संवसार आमी सगळ्यांनी सांगता मेळून ताचे खातीर मागलें देवान आमचें मागणें आयकलें आमी सर्गीची दारां बडोवन दुखां गळोवन मागता आसतना मोगाच्यान देवान आमच्या बाब साहेबाक बरो केलो देवाक अर्गां आनी तो भायर आयला जायतो कस्त जाता ताका उलोवंक जाल्यार मोगाच्यान सगळ्या पवित्र सभेक ताणें संदेश दिला कित्याक ताचे थंय आसा ती एक तान ह्या संवसारांत जिवंत आसता पर्यंत हांव वावरतलो सम्या सांगता वावरतलो देवाच्या राज्या खातीर वावरतलो पवित्र सभे खातीर वावरतलो मदर तेरेसा थंय आसली ती एक तान ल्हान थावन दोरबोळ्या धाकट्यांची सेवा करीचे दोरबोळ्या धाकट्यांक थंय जेजूक पळयचे तांचे घाय बांदिचे तांकां तांची जतन घेजे आनी तांकां आराम धरिचे तांकां बरें करन वय सम्या जेजूक हांवें मानवासे ते लिजियाचें सांत तेरेस जेजूचें ल्हान फूल सांत तेरेस आमी म्हणटा ल्हान थावन ताका आसली आशा जेजू बाळकाक हांवें आराम धरचे जेजू बाळकाक सांगता हांवें खेळाचे देखून जेजू बाळकाक हांवें संतोश भरीत करूंक हरी एक फावटी ल्हान ल्हान बरें करणे हांवें करीचे पिडेस्तांची सेवा करीचे प्रायवंतांची सेवा हांवें करीचे हांवें घर झाडीचे पुसीचे ल्हान ल्हान कामां करन पवित्र सभे खातीर वावरन हांवें जेजूक एक ल्हानशें सोबीत गुलाबाचें फूल दिवचें अशें मरच्या पयलें 26 वर्सांचें ल्हान प्रायर तें मरण पावलें तरी जेजू बाळकाक तिणें कितलीं आपुरबायेचीं फुलां दिलीं तिच्या सेवेच्या वावराद्वारे तान ती मोगाच्यान आमच्या भुरग्यांक आसा ती तान धाकटेर जायचे
इंजिनियर जायचे, नर्स जायचे. आमच्या तरणाट्यांक व्हडांक आसा ती आशा. आमी जायते पयशे करीचे, जायते गांव भोंवाचे, जायते पयशे करून व्हडलें घर बांदिचे. थंय हांगासर आस्तबदीक जोण घेवचे, जायते भांगार बऱ्यांतले बरें आधुनीक नग, द बेस्ट ऑफ ऑर्नमेंट्स हांवें घेवचे. अदीक सोबीत दिसाचे आनी अदीक खुशालाय मजा हांवें संवसारांत भोगचे. मोगाचे न्हू हे जायते जाणांक बरे आशा आसात आनी ते आशा कशें आसात त्याच रितीन मोगाचे न्हू देव तांकां उंच उबारता. तरी आमी सगळो संवसार जण आमचो आत्मो होगडायलो जाल्यार आमकां कितें फायदो. लुकास एवांजेल 9:25 बोड. तर मोगाचे न्हू आमी देवाच्या संवसाराच्या सर ग्रेस्काय सांगता सर्गींचे राज्य आमी आपणायचे, सर्गींचे राज्य आमी आपणायचे. देखून आमकां आसा जंय ती वय ती तान, ती भूक, ती आशा हांवें सर्गी आपणायचे, देवाच्या हाजरपणी आपणायचे. आमचो आत्मोय हांवें होगडावन वचो. देवा सांगाता जी असे. देखून मोगाच्यान कितले तूं ताणेताय लालेताय तितलो पवित्र आत्म्याचो अभिशेक तुका जाता. तर आमी घेवया तें गीत पवित्र आत्म्या ये देवन, पवित्र आत्म्या ये देवन. फांकय सर्गीन थावन उजवाडाचें तें किर्ण आमी कितले आमी लालयता तितलो पवित्र आत्मा मोगाच्यान म्हजें तें तुजें तें देवन येता. ताचो उजवाड म्हज्या काळजांत, मनांत, म्हज्या आत्म्यांत तो फांकयता आसतना संवसाराचो काळोख अंधकार संपूर्ण तरान पयस सरता. देखून काळजांत आमी हें गीत गावया पवित्र आत्म्या ये देवन. पवित्र आत्म्या ये देवन आनी फांकय सर्गीन थावन उजवाडाचे तुजें खीण. परतून आमी गावया पवित्र आत्म्या ये देवन आनी फांकय सर्गीन थावन उजवाडाचे तुजें खीण. हो मोगाचे न्हू जेजू कुर्सार उमकळटा आसतना ताणें मारली ती बोब. म्हाका तान लागल्या, म्हाका तान लागल्या. मोगाचे न्हू जेजूक तान लागली न्ही ह्या संवसाराच्या उदकाची, ह्या संवसाराच्या कंचास ह्या वय पिवानाची. कित्याक ताका अकरेक दिल्लो जावन आसा तो आंबोट शिरको. तो पियेल्यार त्या शिरको पियेल्या वरवीं आमचे कात जळटा, जीब जळटा, पोटूच जळटा. ताका विशेश कश्ट येलें तरी तें सगळें ताणें सोंसलें. कित्याक ताका आसली तान सगळ्या मनशा कुळाच्या आत्म्याची. पयल्या आदावन तावन अकरेच्या मनशा पर्यंत हर एक आत्मा हांवें बचाव करीचय. देखून म्हाका तान लागल्या. देखून हांव हर तराचे कस सोसूंक तयार आसा. देखून जेजून अखरेक म्हळें तेतेलेस्ताय संपदलें. जें कितें सगळ्या मनशा कुळाच्या पातकाच्या हरीकपणाक फसत हांवें कितें सोसूंक आसा तें सगळें हांवें सोंसलें. आतां हांवें जोड घेतली तेतेलेस्ताय. हांवें यशस्वी जैत जोड घेतलें. हांवें सर्ग उक्तो केलो. बापा लागीं मनशा कुळाक राजी केलें. उपरांत जेजून म्हळें बापा तुज्या हातांत म्हजो आत्मो हांव ओपून दितां. जेजून मोगाच्यान व्हडा अभिमानान, व्हडा संतोशान, व्हडा एका दादोसकायेन आपलो आत्मो देवा बापाच्या हातांत ओपून दिलो. हांवें तुवें ह्या संवसाराच्या अकरेक व्हडा दादोसकायेन, व्हडा संतोशान, आनंदान आमचो आत्मो देवा बापाच्या हातांत ओपून दिसय. कित्याक ह्या संवसारांत आसतना आमकांय देवान दिल्लें तें मेसांव आमी जारी करीचय. जेजून कुर्सार थावन थंयसर सांगलेलो तो शब्द हांव थान येता म्हणच्याक जावंक पुरो तो हिब्रू 2 शब्द आसात. एक जामा, जामा म्हळ्यार TZAMA जामा, आनी एक जावन आसा आनी जामा म्हणजे आय थर्स्ट. हांव तान येता. मोगाच्या न्हू आमी तान येवंक फावो. सांग पावला थंय पळयता मोगाच्या न्हू ताका आसली ती तान. तो आमकां सांगता फिलिपिकारांत बरयल्या पत्रांत 3ऱ्या वसरांत 10 आनी 11 बोडीर क्रिस्ताक हांवें वळखचय आनी ताच्या जिवंतपणाची पदवी हांवें बगीचय म्हणून म्हजी आशा. ताच्या कश्टांचो वांटेली जावन ताच्या मरणा पर्यंत ताच्या सारको हांव जायन जाल्यार मेल्ल्यांतलो हांव पुनर्जीवन जातलो म्हणून म्हजो एकच भरवसो आनी आशा. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. म्हज्या उपरांत तुमी सांगा क्रिस्ताक हांवें वळखचय, क्रिस्ताक हांवें वळखचय आनी ताच्या जिवंतपणाची पदवी हांवें बगीचय, जिवंतपणाची पदवी हांवें बगीचय. म्हूण
म्हजी आशा म्हूण म्हजी आशा ताच्या कश्टांचो वांटेली जावन कश्टाचो वांटेली जावन तांच्या मरणा पर्यंत त्या मरणा पर्यंत ताच्या सारको हांव जायन जाल्यार जायन जाल्यार मेनल्यांतलो हांव पुनर्जिवंत जातलो पुराण जिवंत म्हण म्हजो एकच बरवसो एकच बरवसो आनी आशा आनी आशा. वय मोगाच्यान सांग पावला बरें आमकां एकच आशा एकच बरवसो तो आसोन दी देखून ह्या करेजमाच्या काळार ह्या प्राचिताच्या काळार आमी करता उपवास आमी करता प्राचीत आमी करता मागणें आमी करता पवित्र वासप आमी करता तें दान धर्म आमकां चड आनी चड त्या आध्यात्मीक आशेन त्या अत्रेगान भरोवन दी आनी समीन्स आमचे अत्रेग आमची आशा तो बागयतलो देखून आमी मुंदरसून गावया दैवीक कृपेच्या आत्म्या बेगीनच देवन ये वेग्गी ये लागीं ये कृपेन भरोवंक ये तुमच्या कांताराच्या बुकान D9 ऑन पेज नंबर 95 D9 ऑन पेज नंबर 95 अत्रेगान आमी गावया दैविक कृपेच्या आत्म्या बेगीनच देवून ये दैविक कृपेच्या आत्म्या बेगीनच देवून ये वेगी ये लागी ये कृपेन भरोवंक ये वेगी ये लागी ये कृपेन भरोवंक ये दैविक कृपेच्या आत्म्या बेगीनच देवून ये दैविक कृपेच्या आत्म्या बेगीनच देवून ये वेगी ये लागी ये कृपेन भरोवंक ये वेगी ये लागी ये कृपेन भरोवंक ये दैविक मोगाच्या आत्म्या मोगान भरोवंक ये दैविक मोगाच्या आत्म्या मोगान भरोवंक ये वेगी ये लागी ये मोगान भरोवंक ये वेगी ये लागी ये मोगान भरोवंक ये दैविक मोगाच्या आत्म्या मोगान भरोवंक ये दैविक मोगाच्या आत्म्या मोगान भरोवंक ये वेगी ये लागी ये मोगान भरोवंक ये वेगी ये लागी ये मोगान भरोवंक ये भोव मोगाच्यानो ह्या दिसांनी सबार जाग्यार वय करेजमाच्या रेतेर जावन आसा त्या रेतेरी बऱ्या तरान जावच्या खातीर फळां बरी जावच्या खातीर बळादीक जावच्या खातीर वय आशिर्वादांचे जावच्या खातीर विशेश तरान आमी मागया ह्याच दिसांनी हांव भाग्यवंत कुटुंबाची फिरगस मार्सेला होली फॅमिली चर्च मार्सेला हांगासर हांव गेलो गोंयांत आमची SVDचे ह्या जागाची ती फिरगस आनी थंयसर व्हडा संख्यान लोक आयलो रेतेरीक आनी व्हडा उमेदीन तांणी पवित्र आत्म्याच्या अभिशेका खातीर दैवीक अनुभवा खातीर मागलें आनी विशेश आशिर्वादां कृपेची जर तांणी अनुभव केलो दैवीक अनुभव तांणी केलो आनी ह्या दिसांनी मोगाच्यानो आमी रेतेर दिवन आसा सेंट अँटनीज चर्च थंयसर पाडूकोणे आनी सांगातास सकाळीं एका जाग्यार सांजेर आनी एका जाग्यार जेजुरायाची फिरगस त्रासी ह्या दोनी जाग्यार रेतेर जावन आसा ती बऱ्या तरान जावच्या खातीर मागया थंयसर त्रासीचो ह्या जाका आमचो मानादीक बाप रोजारियो ताच्या त्या सांव पासत आनी सगळ्या फिरगसकाराच्या त्या सांव पासत मागया चड आनी चड फिरगसकारांनी येवन हर एकल्यानी ताणें जंय आध्यात्मीक वाडवाडी खातीर हर एकल्यानी ताणें जंय सर्गींच्या रासाचे खातीर हर एकल्यानी ताणें जंय सगळ्या फिरगसकारांचे हर एकल्यानी जेजूक सोमी म्हूण वळखून घेजय ह्या जिवितांत सुफळ जिणी जी आसा आमी मागया मानादीक बाप फ्रांसीस कॉर्नेलियो आनी सगळ्या फिरगसकारां पासत त्या पाडकोणे फिरगसकारां पासत आमी मागया सांगात आस म्हाका आमी 20 आनी 7 तारीख येता अंजुना म्हणल्या लागीं गोंयांत रेतेर दिवंक येता ताजे उपरांत 30 आनी 1 तारीख येता 2 तारखे पर्यंत जेजूच्या भोव काळजाची फिरगस सेक्रेड हार्ट चर्च अंधेरी ईस्ट महाकाळ केव्स रोड थंयसर होली स्पिरीट हॉस्पिटल लागसार आसची ती फिरगस आय आमचो मानादीक बाप रोनाल्ड डिसिल्वा आनी हांव थंयसर वचून रेतेर दितलें थंयसर चड आनी चड लोकांनी पवित्र आत्म्याचो अभिशेक जोडच्या खातीर चड आनी चड लोकांक विशेष आध्यात्मीक बरेपण लाभच्या पासत आमी मागया तशेंच 30 आनी 1 तारीख येता एप्रिलाच्या 3 तारखे पर्यंत शिरवांत सावूथ सायबिणीच्या फिरगस रेतेर आसतली थंयसर आसात आमचे मानादीक बाप लेस्ली आनी तशेंच फादर रॉन्सन आनी सर्त्या ह्या जाकां बसत थंयसर आसच्या रिलिजियस बसत सगळ्या शिरवांच्या फिरगसकारां बसत मागया मोगाच्यानो ताजे उपरांत येवच्या म्हयन्यांत रेतेर आसा चांदोर गोवा म्हणल्या लागीं थंयसर रेतेर आसा ती रेतेर बऱ्या तरान जावच्या खातीर 1 तारखेर 2 तारखेर आनी 3 तारखेर
April 1st, 2nd and 3rd, Chandor, Goa. Let us pray for the success of this retreat. तशेंच आमी मागया हासन थंयसर ಗಾಡೇನ ಹಳ್ಳಿ ಮಳ್ಳಲಾಗಿರೆ ತೆರಸ 9, 10 and 11 ತಾರೀಕು ಕನ್ನಡದಲ್ಲಿ ಈ ಧ್ಯಾನಕೂಟ ಇರುವುದು. ಈ ಧ್ಯಾನಕೂಟವು ಕೂಡ ವಿಶೇಷ ಆಶೀರ್ವಾದಗಳ ಸುರಿಮಳೆ ದೇವರಿಂದ ಸುರಿಯಲಿ ಎಂದು ನಾವು ವಿಶೇಷವಾಗಿ ಪ್ರಾರ್ಥಿಸೋಣ. ಪವಿತ್ರ ಆತ್ಮರ ವಿಶೇಷ ಅಭಿಷೇಕಕ್ಕಾಗಿ ನಾವು ಪ್ರಾರ್ಥಿಸೋಣ. ಪವಿತ್ರ ಆತ್ಮ ಗತಿರ ಮೇಲೆ ಲಾಲ್ಯವನ್ನು ಮಾಗ್ಯ. पवित्र आत्म्या आमचे तूं देवून ये. D11 on page number 96. पवित्र आत्म्या देवून तूं ये. आमचे तूं देवून ये. पवित्र आत्म्या आमचे तूं देवून ये. पवित्र आत्म्या आमचे तूं देवून ये. पवित्र आत्म्या आमचे तूं देवून ये. अंकार सास्पोता जीनी मुझी उजवाड फाको कुये. अंकार सास्पोता जीनी मुझी उजवाड फाको कुये. सतानितीच्या वाटेर म्हाका दिसपडते सोलोंक ये. सतानितीच्या वाटेर म्हाका दिसपडते सोलोंक ये. पवित्र आत्म्या आमचे तूं देवून ये. पवित्र आत्म्या आमचे तूं देवून ये. मोगाच्यान आमी विशेष उर्बेन खतखतीत भक्तीन आमी विविध त्या खातीर मागया. जो कोण जन्म दिवस आसात तांचे सांगता आमी संतोष पावता. वी टेल यू वेरी हॅपी बर्थडे अँड गॉड्स अबंडंट ब्लेसिंग्स अपॉन यू. 88th बर्थडे Tecla Teresa D'Souza, Sunita Prita Rosario. Thanksgiving for all the blessings also. 33rd birthday Maclean D'Souza, Bahrain. तशेंच काजाराचो वार्षिक दिवस आचरसून आसात तांकांय आमी बरें मागता. देवाक अर्घ आनी होकळाप दितात. जिवितांत देवान केल्ल्या विशेष आशिर्वादांनी बेसांव पासत मिशेल फेर्नांडीस ब्रह्मावार, तिया कॉर्नेलियो बर्थडे USA, फ्रांसिस पिंटो फॉर ऑल द ब्लेसिंग्स इन लाइफ, राफायल डिसोजा फॉर गुड हेल्थ किडनी गोळितान, एजियल डिकुन्ना फॉर ब्लेसिंग्स इन लाइफ. पाठीच्या गाण्याची दूख आसली ती देवान गुण केल्ल्या पासत डेल बोन पाठीच्या गाण्याच्या सकयल्या हाडांत इन्फेक्शन आसलें देवान तें बरें केल्ल्या पासत. कातीची एलर्जी गुण केल्ल्या पासत. विशेष तकली पडापड मायग्रेन हेडेक येता देवान बरें केल्ल्या पासत. परीक्षा बरोवंक कश्ट जाले भुरग्याक, पूण ह्या बोडीचे परीक्षा दाव्याच्यो तशेंच PUCची परीक्षा बऱ्या तरान बऱ्यान बरोवंक देवान फावो केल्ल्या पासत. घरांत शांती समाधान आयिल्ल्या पासत. घरा भितर आसले मनस्ताप सगळे निवारलेल्या पासत. दैविक रेत्री मंदिरात वचून कावन्सिलींग काण गेल्या उपरांत घोवा बायलां मदें नवो माया मोग आनी नव्या तरान एककोट आयिल्ल्या पासत. आनी तशेंच आड वाटेन गेल्लीं भुरगीं दैविक रेत्री मंदिराच्या आराधनाद्वारे आनी मिसाच्या बलिदानाद्वारे वय सारक्या वाटेन फाटीं आयिल्ल्या पासत. आतां घरांत मागणें करूंक सगळीं भुरगीं वय कोंतासो तेस करूंक की सांगाता येता देखून एकवटान देवाक अर्घ आनी होकळाप दिता. मरणांतीक पिडेंतले ते कॅन्सर पिडेंतले देवान निवारलेल्या पासत. ती सर्जरी जावची आसली बऱ्या तरान ती सर्जरी जाल्ल्या पासत. लंग्साची सर्जरी बऱ्या तरान जाल्ल्या पासत. दंपरागांठीची सर्जरी बऱ्या तरान जाल्ल्या पासत. घराचें काम वेळार पंता पावयल्ल्या पासत. IELTS आनी OET एग्जामांत बरें रिजल्ट आयिल्ल्या पासत.
जशेंच भुरगीं पिडेस्त जावन सगळे कुटुंबांत हर एकल्या पिडा आयली पूण ह्या सर्वांतले देवा निवारलेले पासत देवाक अर्घ आनी होगलाप दितात बरी सैरीक जाल्ल्या पासत आनी भुरग्यांचे देणे मेळ्ळेल्या पासत देवाक अर्घ आनी होगलाप दितात तर आमी म्हणया अर्घ आनी होगलाप तुका सोमया जेजू गाणी होगलाप तुका सोमया जेजू. आतां आमी विविध त्यासां पासत व्हडा भक्तीपणान आमी मागया थंयसर रोजी सिक्वेरा चकाला नेविल आल्बर्ट सिक्वेरा हांच्या विशेष त्यासां पासत My sister is suffering a lot in her marriage since she has been married. She is even thinking of, yes, ending her life. She always giving her 100% in marriage return. So let us pray for her. म्हणून एक बहीण अनिता मागोंक उलो दिता काजारी जिवितांत कस जाल्या समेस्त काजारी जोड्यां पासत भक्तीपणान आमी मागया बायलांनी एकामेका बोगसूंक एकामेका वय समजून घेवन पवित्र आत्म्यान भरून आदर्शी कुटुंबां जिवीत जिवनचे पासत मागया आणि नितीश लोबो ऑस्ट्रेलियाचे विशेष त्या वसत मागया शारल फेर्नांडीस सेफ डिलिव्हरी जावच्या पासत आमी मागया तशेंच वय फ्रांसीस आनी मागोंक उलो दिला फॉर माय सन टू स्टडी वेल अँड डू बेटर प्रिपरेशन फॉर द एग्जाम्स एक बरें प्रपोजल मेळच्या खातीर रॉस्टन फेर्नांडीस एंजेलोर तशेंच जेम्स जेडन जोशुआ कॅरोलिन तांकां बरी भलायकी आनी बळ मेळचे पासत आनी तशेंच भावार्थांत आनी गूण जावचे खातीर तांचेर विशेष देवाचे आशिर्वाद मेळचे पासत म्हाका उलो दिला सगळ्या कुटुंबाचेर आशिर्वाद घाला म्हणून आनी विशेष जावन बरीशे बरोवच्या भुरग्यांनी बरेंकर बरीशे बरोवच्या खातीर म्हाका उलो दिला कॅन्सर पिडेंतले देवान निवारचे खातीर वय आमकां मागोवंक उलो दिला आनी विशेष तरान आमी मागया ह्या एप्रिलाच्या 4 आनी 5 तारखेर विशेष काजारी जोड्यांचे विशेष रेतीर आसा ऑन द 4th of April. इट्स ए गोल्डन ऑपॉर्च्युनिटी फॉर ऑल द मॅरीड कपल काजर जाल्ली सगळ्यांनी काजर नवीन जावं दी 1-2 वर्सां जावं दी ह्या कितली काजाराच्या जिवितांत घोव बायलांनी विशेष आशिर्वादान जोडून एकामेका समजून बऱ्या तरान रेतीर हय बऱ्या तरान जिवंक भुरग्यांक आदर्श जावंक ह्या कुटुंबा जिवितांत भुरग्यांचे देणे ना या कितेंय समस्या आसा त्या सर समस्यान देवाचे आशिर्वाद जोडून घेवंक हे करता अवकाश एप्रील 4 तारखे शुक्रार दिसा सकाळी थावन सांजे पर्यंत म्हणी येवयेत बऱ्यांतली बरी काजारी जोडी आदर्श तरान जिवन आसची कोडयाची काजारी जोडी तुमकां येवन तांचे वैयक्तीक अनुभव आनी बरें मार्गदर्शन तुमकां दितली वय शुक्रार दिसा सकाळी येवन सांजेर पाटी वशेत या रावन सोनवाराच्या दिसा 5 तारखे ब्रदर प्रकाश डिसोजा बँड्रा हांगासर दैवीक लोरेत्र मंदिरांत येवन रेते दितलो सोनवाराच्या दिसा त्या दिसा तुमी सगळ्यांनी येवंक आसा वय काजारी जोड्यांनी विशेष तरान येवन काजारी जोड्यांनी विशेष आशिर्वाद जोड घेवचें या विशेष त्या पासोती सांगाता म्हणून आमी मागया आयक आमचें प्रार्थन येसोम्या आयक आमचें प्रार्थन येसोम्या. आतां आमी मरण पावल्या समेस्त मलगाड्या बसत भक्तीपणान आमी मागया देवादीन थॉमस आनी मेरी मेंडोन्सा मुकामार ग्रेशियन नोरोना गिल्बर्ट सिक्वेरा आनी सोसा गेल्या कुटुंबांत मरण पावल्यांच्या आत्म्या बसत मागता नेविल आल्बर्ट सिक्वेरा चकाला मार्सेलिन पिंटो बेलतंगडी grandfather 29th death anniversary Francis D'Souza, Philomena and Sebastian Fernandez Brahmavar, John Francis D'Souza Valencia, Gilla Kerofin Fernandez Bainduru, Gilbert Siquera Saudi, Mark D'Souza Mudarangadi, Mark D'Souza Mudarangadi, Santan Fernandez, Joseph Felix Meneges. भोवपवी सक्रामेंतल्या जेजू लागीं आमी मागया आज जन्म दिवसाच्या शिता तिया मोंतेरो USA ताच्या सर त्या पासत मागया तशेंच बरी भलायकी लाभचे पासत वारन रोहान डिमेल्लो आबुधाबी हाका देवान बरी भलायकी दिवचे पासत तशेंच मरण पावल्या देवादीन वानिता वाज जेकब जेपू हेच्या आत्म्याच्या चलवसा पासत तशेंच पुलकतल्या आत्म्याचो उडास करता सेल्विया डिकोस्टा कुवेट ह्या सर त्या पासत आमी भक्तीपणान आमी मागया ससनाचो विषय दी तांकां येसोमिया निरंतर प्रकाश तांचेर फंगोदी समाधानांतली विशय घेवन दी आमीन सरलेल्या समेस्त भावार्थांचे आत्मे देवाच्या काकोतीन समाधानीन विशय घेवन दी आमीन निमगेर पडया आनी जेजूक आमी तानेवन म्हणया काळीज म्हजें तानेला तुका सोमिया म्हज्या तानेला तुका सोमिया म्हज्या तुका हांव तानेला सोम्या म्हज्या तुका हांव तानेला आसरो सोदून तुजो आयला सोम्या आसरो सोदून तुजो आयला आसरो सोदून तुजो आयला सोम्या आसरो सोदून तुजो आयला. सुरू करतना तरी मागीर थंयसर
पायपलायन वयचें आशिल्लें देखून तो मेळटा म्हण सांगून पूण पायपलायन मेळोंक नासलें. मागीर बांय कडून 5 मिनटांनी उदक मेळटा म्हण सांगलें. 5 मिनटांनी उदक मेळोंक नासलें. मागीर परतून तिके म्हाका बिरां तशी दिसली, मागून सासली. मागीर हांगासर म्हाका सरवराचें कामाक मनीस आयिल्ल्यान म्हाका येवंक जावं नासलें. ऑनलायनीर हांव रेतीर पळोवन आसलें आनी आराधना करून आसली. ह्या आराधनाच्या वेळार 6 मिनटांक पावली बाय. त्या दिसा उदक मेळ्ळें. त्या वेळार म्हाका मस्त खुशी जाली आनी ताचे उपरांत थोडे ते बंद दवरून परतून कडून 35 फीट म्हणसरी कडून थंयसर म्हाका आतां बरें उदक मेळोन आज ती बाय फुल्ल काबार जावन पावस येवचे पयलीं कंप्लीट म्हजी बाय जावन आज म्हाका नितळ उदक पियोंक देवान फावो केल्या खातीर हांव तुका काळजांतल्यान अर्गां दिता. थँक यू जीसस. ताळयो पेटोवन देवाक अर्गां दिया. अपुर्बायेची साक्ष. हांव प्रेसिल्ला उच्चला जावन आयल्या. हांव म्हज्या नातवाची म्हजो नातू जल्माक तावन ताज्या तोंडार मस्तू रॅशेस पडटाले आनीक कितले वखद केल्यार सुमार जायनातले. मस्त वखद केलें पूण मागीर हांवें पिटिशन घालें, मागोवंक स्टार्ट केलें आनीक मागोवंक आसली. आनी आतां 10 म्हयन्याचो जालो. ह्या म्हयन्यांत ताजें तोंड क्लियर जालां. रॅशेसांनी पुरा कांय नात. देखून देवाक हांव काळजांत हांव अर्गां दिता. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. आनी दुसरी साक जावन आसा, म्हजें मँगळुरांत तें शॉप आसलें पूण तें शॉप चलनातलें आनी म्हाका तें घर करूंक जाय आसलें. घर करूंक कोणाक कॉर्पोरेशनांत कोणाक मेळ्ळ्यार कोणाक जायना म्हणटाली पूण म्हाका कालें करचें म्हूण कळोंक ना. मागीर हांवें पिटिशन घालें, मागोवंक स्टार्ट केलें आनीक हांव आनी म्हजो घोव हांवें सांगलें या पळया कोणी तरी मेळटाली म्हणून गेले आमी. शिडयेर चडटाना म्हज्या पांयाचें दूख आसा देखून शिडयेर चडटाना हांव बेत करून चडचें. देखून चडटाना एक आमचो क्रिस्तांवचो मनीस मुखल्यान वयर तावन येतालो. खंय वताय बाये तूं म्हणलो. हांवें सांगलें म्हाका वयर वचूंक तूं कित्याक अशें वताय, लिफ्टांतल्यान वच म्हणलो. मागीर तुका कसली गरज आसा की विचारलें जालें. तरी म्हाका हांवें सांगलें काल करचें म्हूण समजना, हें म्हज्या नांवार ना म्हणटात आनीक करूंक जायना म्हणटात. तरी तूं ये म्हज्या वटूक म्हणलो. म्हाका आपूण व्हरून गेलो आनीक थंय ऑफिसार कडेन वचून म्हणलो ही म्हजी आंटी, हिजें येयल्लें काम करूंक आसा, क्लियरन्स करूंक आसा म्हणलो. मागीर उलोवन ताणें आमच्या नांवारच नातलीं तीं पेपरां ताणें नांवार करून दिलीं. आनीक दुसरें कितें म्हूण सांगल्यार शॉप आसलें आतां घर करून दिलें आनी आमच्या कुटुंबाचो एक मेंबरा भशेन तो जावंक पावलो. देखून देवान आमकां अचानक दूध धाडून आमची सगळीं कामां करिल्ल्या खातीर देवाक हांव काळजांत हांव अर्गां दिता. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. पळया देवान दूताक दान. दूत म्हळ्यार कालें कूड आनी नतलें न्हय. कोणीय मनीस देव आमच्या आदाराक धाडटा तो देवाचो दूत जाता. आतां तिचें काम ती आंगड आसली घर जावं पेपर नांवां पुरा ताच्या नांवार जावं कितल्या पुरबायची साक्षी देवान तुका फावो केला. देवाक अर्गां. ल्हानपण आज मुसर हर एक गरज जेजू म्हज्या सोम्या लागीं मागतना ताणें म्हजो सांगात आजुनी सोडूं ना. गीत नंबर A23 A23. जमल्या सोम्या मंदिरांत तुज्या अर्गां दिवं उपकारांक तुज्या गितां गावून प्राणां अर्पिता बली भेटून तुका वंदिता दिनपणी आज तुका हरसिता दया माया तुजी नी आता पातकी जिनी बोगस म्हूण मागता
आधार कृपा बेसावा शेता बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग तसेच पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे असो. सम्या जेजू क्रिस्त ते अधिक मोगाचे न्हू. आमचो देव आमकां लागीं आसलेल्या तितलो आनी कोणाक तांचो देव लागीं आसा. इतली अपुर्बायची उतरां आयच्या पयल्या वाचपांत आमी वाचता. म्हणजे आमचो देव आमचो इतलो मोग करता की ताका उलो मारतस तो जबाब दिता आनी तोच म्हणटा म्हाका उलो मार आनी हांव हजर जातलो. खंयच्याय परिस्थितींत खंयच्याय जाग्यार आमी आसल्यार कसल्याय गरजेंत आमी आसल्यार ताका उलो मारल्यार पुरो तक्षण तो हजर जाता. पूण मोगाचें न्हू आमी उलो मारता गी आमच्या काळजांत हांव देवाक आमी उलो मारून जाल्यार देव आमकां ताजें हाजीरपण अनुभव जायशें करता आनी तो ताकाच आमकां उगडाप करता. तर ह्या क्रिसमसाच्या काळार ह्या कृपेच्या दिसांनी विशेश तरान देवाक आमी उलो मारी जाय आनी देवाचो अनुभव आमी जोडी जाय. आध्यात्मीक तरान ती वाडवळ. वी मस्ट हॅव दॅट स्पिरिच्युअल ग्रोथ. तर एक घडी भर मोगाचें नांव धडयता पूण ह्या मेसाच्या बलिदाना वेळार ह्याच विशेश त्या सांग बसत आमी मागया. सर्गीच्या देवा तूं आमकां लागींच आसाय. आमी तुका उलो मारी जाय म्हूण आशेताय. पूण आमी सबार पोटी तुका काळजांत तावन उलो मारूं ना. संवसारांत मेकळो जावन संपूर्ण तरान तुज्या एकवटाक येवन आमी तुका उलो मारूं ना. आमी बक्षाणे मागता. सोमिया काकुदकर सम्या काकुदकर. सोमिया जेजू तूं बापाच्या गोपांत तावन ह्या संवसाराक जल्मून आयलोय. आमच्या गतीन तूं जियेलोय आनी तूं आज पवित्र आत्म्या तें आमच्या मदेका तूं आसाय. तुका आमी ताणे तस तुका आमी लाले तस तुका होडा अत्रे घान आमी मागणें करतस तूं आमच्या जिवितांत हजर जाताय. पूण आमी तुजो आधार सोदूं ना. तुका उलो मारूं ना. तुका काळजांत तावन आमी अत्रेगो ना. संवसाराचे अत्रेग संवसाराची आशा संवसाराचे वडण्यांनी आमकां वेडो घाला. आज आमी बक्षाणे मागता. क्रिस्ता काकुदकर क्रिस्ता काकुदकर. समिया जेजू तुवें आमकां पवित्र आत्मा बसयलाय. पवित्र आत्मा येतस तुमकां बळ मेळटलें म्हणाय. पवित्र आत्म्याच्या बळान आमी वायटाचेर खोटेपणाचेर दुश्ट पाताळाच्या शक्तीचेर आमी जैतवन सदांच तुज्या सुवार्थेच्या उजवाडाच्या वाटेन तुज्या उपादेसा प्रमाणे जी जय म्हूण तूं आशेताय. पण पवित्र आत्म्याची सकत आमी घेवंक ना. अस्कत आमी जाल्या. हर तरान तुजे उपादेस आमी मोडल्यात. काळो कांद अंधकारांत आमी सासपले. हांव बक्षाणे मागता. सोमिया काकुदकर. सम्या काकुदकर. सर पुदेदार देव बाप आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बक्षून आमकां ससनाच्या जिविताक फावो. आमेन. प्रार्थोया. कणवळ्या बापा तुज्या सेवेक आमची जिणी समर्पूंक तूं आमकां आपयताय आनी आमी सोडवण जोडूंक थांबा नासतना तूं आमकां आधार दिताय. तुज्या दयाळ मोगान आमकां सदां काळ सांबाळ. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं जो खरो देव तुज्या सवय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासना. आमेन. द्वितीय नियम पुस्तकांतलें वचप. तवळ मैजे लोकां लागीं उलोवन अशें म्हणा लागलो, आनी आतां हे इस्रायेला तुमी जिवंत उरचे खातीर आनी सर्वेस्पोर तुमच्या पुर्वजांचो देव तुमकां दिता तो देश तुमी स्वाधीन करचे खातीर हांव तुमकां दिता ते कायदे आनी नियम आयका आनी ते पाळा. सर्वेस्परान म्हाका फरमायल्ले प्रमाणे हांव तुमकां कायदे आनी नियम शिकयतां. तुमी स्वाधीन करूंक वेता त्या देशांत तुमी ते पाळोवंक जाय. ते सत्रायेन पाळा आनी अशें तुमची जानवाय आनी बुदवंतकाय राष्ट्रांक दाखया. ह्या सर कायद्या विशयांत आयकोन लोक म्हणटालो, हे वर्ते परजेक आसलेली जानवाय आनी शाणेपण हेर खंयचेच परजेक ना. आमी सर्वेस्पराक केदाळा उलो मारल्यारी तो आमचे लागींच आसा. सर्वेस्पर आमचो देव. आमी ताका उलो मारतना आमकां तो लागीं आसा तितलो हेर खंयच्या राष्ट्रांक आपले देव लागीं आसात. हांव आज तुमचे मुखार दवरतां त्या सगळ्या धर्मशास्त्राक समासाम आसलेले धर्मशास्त्र आनी नियम हेर खंयच्या व्हड राष्ट्राक आसात. पूण तूं सत्राय घे आनी जागृत राव. तुज्या दोळ्यांनी देखुल्ल्यो गजाली विसर नाका.
आनी तूं जिये पर्यंत त्यो तुज्या काळजांतल्यो भायर पडोवंक सोडिनाका. त्यो तुज्या भुरग्यांक आनी भुरग्यांच्या भुरग्यांक शिकय. देवाचें उतार हें. देवाचे व्हड उपकार. श्लोक. नावाड सोमिया ये जेरुजालेमा. नावाड सोमिया ये जेरुजालेमा. सर्वेस्परा घरसी ये जेरुजालेमा. तुज्या देवाक नावाड ये सियोना. कित्याक ताणें तुज्या दरवट्याचे आडांबे घट केल्यात. श्लोक. नावाड सियोना ये जेरुजालेमा. संवसाराचेर तो आपलो संदेश धाडटा. तुर्तान ताची शुभ वार्ता प्रसार जाता. दुसऱ्या खंयच्याच राष्ट्राक ताणें अशें करूंक ना. आपली विधी नियमां ताका उगडोवंक ना. श्लोक. नावाड सोमिया ये जेरुजालेमा. तो आपले उतार जाकोबाक कळीत करता. इस्रायलाक आपली विधी नियमां परगडता. दुसऱ्या खंयच्याच राष्ट्राक ताणें अशें करूंक ना. आपल्या नियमाची रीतनीत तांकां उगडोवंक ना. श्लोक. नावाड सोमिया ये जेरुजालेमा. उद्गार. वंदन तुका क्रिस्ता महिमे बरीत राया. वंदन तुका क्रिस्ता महिमे बरीत राया. तुजी उतरां सुम्या आत्मो आनी जिवीत ससनीक जिवीत दिता ती उतरां तुजेच लागीं आसात. वंदन तुका क्रिस्ता महिमे बरीत राया. वंदन तुका क्रिस्ता महिमे बरीत राया. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. सामात्य वापरमणे समया जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका सोम्या. जेजू आपल्या शिसांक म्हणा लागलो, नियमशास्त्र वा प्रवाद्यांचे उतर रद्द करूंक हांव आयला म्हण तुमची चिंती नाकात. रद्द करूंक न्ही, बगार तें संपूर्ण करूंक म्हण हांव आयला. सतस हांव तुमकां सांगता, आकाश आनी भुवी सरा पर्यान घडचें आसा तें घडिल्ल्या शिवाय नियमशास्त्रांतलें एकच एक अक्षर वा तिबो पुसून वेसोना. देखून जो कोण ह्या नियमशास्त्रांतलें एक अति ल्हान नियम मोडटा वा तशें करूंक हेरांक शिकयता, तसल्याक सर्गींच्या राज्यांत निमाण म्हण लेखतले. पूण जो कोण नियमां पाळटा आनी हेरांक पाळूंक शिकयता ताका सर्गींच्या राज्यांत वर्तो म्हण लेखतले. देवाचे उतर. वाकणे तुका क्रिस्ता. आमच्या समया जेजू क्रिस्त तें अधिक मोगाचें न्हू. एक हिंदू भाव म्हजो मोगाचो इश्ट, तो आमच्या क्रिस्तांव इस्कॉलांत शिकलेलो. आनी तो क्रिस्तांव इस्कॉलांत शिकले वेळार थंयसर इस्कॉला भितर रिक्त आसतनाच वणदीचेर देवाचे 10 उपादेश बरोवन घाल्ले. ताणें ते वाचले मात न्ही, आनी ते ताच्या काळजांत ताणें बरें जगोवन दवरले. तोंड पाड केल्लें तो म्हणटा. आनी तो हर एक फावटी मेळ्ळ्यार म्हाका म्हणटा, म्हज्या जिवितांत हांव यशस्वी जावंक, म्हज्या शिकपांत आनी उपरांत म्हज्या त्या जॉबांत कंपनींत आनी उपरांत बिझनेस करूंक तो लागलो. आनी बिझनेस करता आसतना तशेंच म्हज्या काजारी जिवितांत, कुटुंबा जिवितांत आपुरबायच्या भुरग्यांक ल्हान व्हड करूंक म्हाका साध्य जालां. जर त्या 10 उपादेशांद्वारे कितले आपुरबायचे ते 10 उपादेश तुमकां, कितले आपुरबायचे नियमशास्त्र देवान दिलां. म्हाका न्हू तो भाव बारीच यशस्वी चडला, ताच्या जिवितांत जैत चडला, भोव ग्रेस्ती जाला. तशेंच बरो मनीस, एक नितीवंत मनीस, प्रामाणीक मनीस, आपुरबायचो स्वताचो मनीस म्हणून तो नांव वाडला म्हजो इश्ट. आनी तो म्हणटा खंय गेल्यार ताका तो जेजूक साक्षी दिता, हांव जेजू क्रिस्तांत शिकलां. वय जेजू क्रिस्तांत हांव शिकलां आनी क्रिस्तांवांच्या त्या पवित्र पुस्तकांत आसच्या त्या नियमशास्त्रांत हांव त्या 10 उपादेशांत हांव शिकलां. वय तर मोगाचें न्हू, कितल्या व्हडा अभिमानान आमी सांगूंक जाय आयच्या पयल्या वचपाचीं उतरां. वय तुमकां आसल्या तितलो देव लागीं आनी कोणाक आसा. वय मोगाचें आमकां आसल्या तितलो आमचो देव आनी कोणाक तो लागींच आसा.
आनी त्या देवान म्हाका न्हू 3 कारणां खातीर आमकां ते 10 उपादेश दिल्यात. तुमी जियेतल्यात आनी हांव दितां तो गांव तुमी स्वाधीन करतल्यात आनी तुमच्या जिवितांत तुमी भोव वर्ते जातल्यात, ग्रेस्त जातल्यात, हर एक यशस्वी जैत तुमी जोडतल्यात. म्हणजे म्हाका न्हू ते 10 उपादेश आमी जियेल्ल्या वेळार जेजू तरी म्हणटा हांव नियमशास्त्र रद्द करूंक येवंक ना, बगार तें संपूर्ण करूंक आयलां. म्हणजे जेजू आमकां पवित्र आत्मा दिता, त्या पवित्र आत्म्यान हे 10 उपादेश पाळीचे मात न्ही, ताचे की वर्त्या तरान जसो सर्गेचो बाप संपूर्ण की तशें आमी परिपूर्ण जावंक आमी प्रयत्न करी जाय. पूण ते 10 उपादेश आमी पाळटा आसतना आमी जियेतले हांव म्हाका न्हू ना जाल्यार आमी जियेना गी थोडी जिंतात. पूण म्हाका आमी जियोंक पुरो केवल कुडींत ह्या संवसारी आस्ती बदिकांत हे 10 उपादेश पाळिल्ल्या वेळार आमच्या अंतस्करणांत ज्ञानोदय जावन एनलायटमेंट येवन वय व्हडा संतोशान आनी आनंदान परपर नासतना निराश जायनासतना देजस्पर जायनासतना आमच्या आध्यात्मीक जिवीत आमी जियेतले हांव. देवान दिवचे तो जागो तो गांव स्वाधीन करतले म्हणजे देवान आमकां दिवचे ते सर्गींचे राज्य, देवाचें हाजरपण, सांत भक्तांचो मरियमेचो अनभोग, दैवीक अनभोग, सासणाच्या जिविताचो अनभोग आमी आमचो करून घेतले हांव. मात न्ही आमच्या जिवितांत आमी वाडावळ जैत चडतले हांव. आनी तो स्वभाव म्हणटा हांवें ते 10 उपादेशा प्रमाणे जियेल्ल्या वरवीं म्हाका कसलेंच डिस्ट्रॅक्शन येवना, कितेंच म्हाका कॉपी करूंक जावंक ना या कॉपी करूंक मन येवना, बगार वय वायट संवयांकी वळख जावना, बरेंकन हांव शिकलो देखून तो रँक होल्डर. आनी तशेंच जायते ताका हे मेळ्ळ्यात, अवॉर्ड्स ताका मेळ्ळ्यात कामाच्या जाग्यार. आनी तो म्हणटा हर एका संगतींनी ताका जैत यशस्वी लाभल्या. देखून सर्वेस्पर्त्यो म्हणटा तुमी हर तरान तुमी वाडटल्या, संवसारी तरान मात न्ही म्हाका न्हू सासणाकी आमी वाडटले. हे संवसारी जिवीत क्षणीक, सर्गीची जिवीत शाश्वत, थंयसरी आकाशा वयल्यान नखेत्रा बरी आमी परचळटले. तर एक घडी भर म्हाका न्हू दोळे धांपया. देवाचे उपादेश आमच्या काळजांत जगोवन दवर, त्या प्रमाणेच जियोंक बोपय सक्रामेंतांत उंड्या रुपार आमच्या काळजांत येवचो जेजू आमकां कृपा दिवन दी. गीत नंबर C15, C15. Yazaka sangata bopundi tuka kaniki amchi स्वीकार करून बापा लाभय आमकां कृपा देनी सर्गीची. ये बापा दयेन घे कानीक आमची, ये बापा दयेन घे कानीक आमची. भावा भयणीनो आमी भेटोवचें हें मिसाचें बलिदान आमच्या जिविताच्या समर्पणा सवें, देवाच्या नियमशास्त्रा प्रमाणे जियेता म्हणल्यार त्या दृढ निर्धारा सवें सर पदवेदार देव बापाक मानता तसलें जावं दी म्हण मागात. तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमचे अख्ख्या पयसुबेच्या अदबाक सर्वेस्पर म्हणून घे. सर्वेस्परा मोगाळ देवा, ह्या सोडवणेच्या बलये वरवीं आमच्या पातकांतली आमकां नितळ कर आनी आमची जिवीत तुका मानता तसलें जावं दी. क्रिस्त आमच्या समया वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो, तुमचे सवे आसो. आमची काळजां उभारुया. आमी ती सर्वेस्परातय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवा धिनवासुया. भय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सरपदेदारांनी सासणाच्या देवा, आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्या आसो. त्याग उपवास करून तुका दिन वासूंक तूं आमकां फरमायताय तर तांचे वरवीं आमचे पातकी सैम आमी दामून धरतल्या आनी आमच्या मस्तीचेर आमी जैत व्हरतल्या. गरजेवंतांक आदार दिवंक पावतल्या हे परी आमच्या सोडवणेच्या परबेक तूं आमकां तयार करताय. देखून सगळ्या तुज्या दुतां भक्तां संगाती व्हडा आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 दळबारांचो सर्वेस्पर तूं,
सर्गानी संसार भरला तुझ्या वैभवान ओ सर्गी तुका जय जय सर्वेस पोराचे नवी येता ताका जय ओ सर्गी तुका जय जय. बापा तुम खरोच सुपवित्र तुमचं सगळ्या पवित्रपणाची जर तुझ्या पवित्र आत्म्या धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता. जावन दिती आमकां आमच्या समिया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कश्ट मरण सुसंगवेच्या आदी समिया जेजून आपल्या भोव पवित्र हातांनी उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पोवची. म्हज्या समिया म्हज्या देवा. तेच परी जेवण जाता आसतना काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी हांतले पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्यानी सासणी खराराचें हें रगत पातकांचे बक्षाणे मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें. हे म्हज्या उगडासाक करात. म्हज्या समिया म्हज्या देवा. भावार्थाचो घोट परगटुया. जेजू मेलो जेजू जीवन जाला जेजू नव्या येतलो. मोगाळ बापा आमच्या सोडवण्याचो उगडास आमी संभ्रमता. जेजू मेलो मेल्ल्या मदें देवलो पुनर्जिवन जालो आनी तुज्या उजव्या हाताक सडला म्हणून आमी परगटता. तो वैभवान परतून येतलो म्हणून ताजी वाट पळोवन तुका मानता आनी अख्ख्या संवसारा सोडून दिता तें बलिदान ताजी कूड आनी रगत आमी तुका समर्पिता. बापा तुवेंच तुज्या पवी सभेत दिल्ल्या बलयेचेर तुजी नदर घाल आनी ह्या एकाच उंड्यांत आनी कालशींत वांटो घेतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकेच कुडींत मायपासान तूं एकठांय. बापा जांचे खातीर ही भेटवणी करता त्या समेस्तांची काकूत कर. तुज्या सकरा फ्रांसीस आमच्या भगवंत बापाची पिटर पावल आमच्या गोळी बापाची आनी तशेंच ही भेटवणी करतल्या आमा समेस्तांची तुज्या भुरग्यांची तूं काकूत कर. शेकीं क्रिस्ताच्या शांतींत मरोन गेल्यान ते आमच्या भाव भयणीची दया कर. सगळ्या मेल्ल्यांक तुज्या सुखाच्या राज्यांत घे. दयाळ बापा ओंकार मरिये देवाचे माये सांगता. भगवंत जुजेचीचो निश्कळवंत पती सांगता. भगवंत धर्मभूतांनी सगळ्या भक्तां बराबर सांत आर्नॉल्ड जॉन्सन सांत जुजे फर्नांडमेट्स आनी येसुडीच्या त्या मारतेर सांत भक्तां बराबर आमा समेस्तां तुज्या भुरग्यांक सर्गींचें सूख जोडूंक फावो कर. तुज्या राज्यांत पातकाच्या आनी मरणाच्या कुसडेपणांतले सुटलेले सगळे तुजे रचने बराबर आमी तुका वाकणूंक फावो. त्याच क्रिस्त आमच्या समिया वरवीं ताजे उद्देशीं सगळ्यो बऱ्यो वस्तू तूं ह्या संवसाराक वांटून दिताय. त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगता त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्पद्वेदार बापा सर्वंधनानी वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमेन. देवाचें राज्य आमचे मदें येजय. सगळ्या मनशा कडल्यान देवाचें नियमशास्त्र बाळिजय. ह्या एका अत्रेकान आमी सांगता मेळोन मागया. आमच्या बापा सर्गीच्या तुझे नांव पवित्र जावं. तुझे राज्य आमकां येवं. तुजी कशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्या बक्षिता तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळ्ळें पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतलें आमकां निवार. आमी विशेश तरान परिक्षा बरोवच्या भुरग्यां बसत तरणाट्यां बसत देवातान पयस सरलेल्या बसत भक्तीपणान मागया. बापा सर्वेस्परासोर वायटांतले आमकां निवार. दया करून आमच्या जिवितांत सवस्थकाय दी. सर्गींचें भाग आनी आमच्या सोडंदरा जेजू क्रिस्ताचें येणें भरवशान अत्रेकतेल्यांक आमकां तुजे उदार काकुतीन स्वर पातकांतलें सुटय आनी स्वर आकांतांतलें वाठय. कित्या राजवडकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना. तुवें तुज्या धर्मभुतांक म्हणी तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर नेम पूण तुज्या पवी सभेच्या भावार्थाचे दीस घाल आनी तुज्या कुशा प्रमाणे आमकां शांती दी आनी एकवटान सांबाळ.
तूं जियेता आनी रासवट चलयताय ससनाच्या ससनाक आमेन. आमच्या समिया जेजू क्रिस्ताची शांती समाधान सदांकाल तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. माय म्हाका असो करतो शांती समाधान वांटून घेवया. पीस बी विथ शालोम. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत आमची कर. काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. हो आमचो समी जेजू क्रिस्त कुर्सार ताची खूड ताणें मोडली रगत ताणें व्हरयलें आमकां सासणी जिवी जोडून दिलें. ह्या ताच्या दैवीक जेवणाक आपण मेळलेली आमी सर्व सुभागी. सम्या तुवें म्हजे देवांचे म्हाका फावना पूण तुज्या उतरांनीच म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कूड आनी रगत ससनाच्या जिवीत आमकां सांबाळूं. आमेन. गीत नंबर D61 D61. जेजू मोगाल जेजू दया मुझे तयेम काशिता. स्वागत तुका काळजान म्हज्या आत्म्याक म्हज्या घटा. तुकाच म्हाका ओपून दिता आत्मेकान जाता. मोगाळा जेजू मोगळा जेजू तूं म्हज्या काळजांत आयलाय. म्हज्या काळजांत आयला. म्हज्या संगाता सदांच राव सोम्या. सदांच राव सोम्या जेजू. तुजे नियम शास्त्र तुझे नियम शास्त्र आनी तुजे उपादेश तुझे उपदेश हांवें पाळोवंक हांवें पाळोवंक त्या उजवाडान जियोंक उजवाडान जियोंक म्हाका तुजी कृपा दी. तुजी कृपा दी. अर्गां तुका जेजू. अर्गां तुका जेजू. होगलाप तुका जेजू. होगलाप तुका जेजू. जय जय तुका जेजू. जय जय तुका जेजू. प्रार्थोया. सर्वेस्पर आमच्या दयाळ बापा तुझ्या पवित्र जेवणात आमी वांटो घेतला ताचे पासो तुका दिन वासून विस्वासान तुज्या लागीं आमी मागता. आमची सगळीं पातकां बोगोस दिसा दिसांच्या गरजांनी आमकां आधार दी आनी मोगान आमची राखण कर आनी तुज्या दैवीक जिवान आमकां अधीक अधीक भर. तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. आनी सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालू. आमेन. हो मोगाच्या 9 सोनवाराच्या दिसा एका दिसाची रेतीर आसा. सकाळी 9 वरां तावन दनपारां 3 वरां पर्यंत करिज्माच्या काळार आनी विशेष कृपा आमी जोड घेता. देखून येवच्या सोनवारा हर एकली सकाळी 9 वरां तावन दनपारां 3 वरां पर्यंत दैवीक रेत्र मंदिर कार्नाड मुल्की हांगासर आमचो वेळ करची. सांगाता ह्या म्हयन्यांत अकरेच्या दिसांनी विशेष English retreat asa. It's a golden opportunity to do English retreat. Those of you who do not know Kannada or Konkani, only know English, please come and enjoy God's abundant graces. 27, 28, 29 and 30th of March. 27 to 30th of March. Let's spend time in retreat preached by Kadosh team. A very hearty welcome to you all. वसोनयात क्रिस्ताच्या शांतीन तुमकां धाडता. देवाचे व्हड उपकार. निमाण गीत गीत नंबर J25 J25. जातून निजगूर जायता सो सोडय पातकां सांकलींतले. नवो जीव आमकां दिवो लाभय जिणे सर्गीचे. जय तुका सोडवंदारा. जय तुका कुर्सा जेजूच्या. जय तुका सोडवंदारा.
जय तुका कुर्सा जेजूच्या मोगाळ पुता सोवे अंकवार मरी आशीर्वाद दिव आमकां भगवंत कुर्सा जय कुर्वे नेरो आमकां आमचे देवा आमच्या दुस्मनांते बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन.